तारगळे 2 खांब्याकडे यायचं हे सिग्नलाच्या उद्घाटनाक हांगा आमच्या उपस्थित आसलेले आमच्या तारगळेचे भूषण नाईक तसेच आमचे सगळे गांवचे भाव आनी भयणां आयज बरें दिसलें म्हाका हेची इनिशिएटीव आयज आमच्या सीएमान घेवन आयज आमकां 2 खांब्या कडेन जे सिग्नल हे सिग्नल एज फास्ट तेणी हे पास करून दिल्ले आसा आनी ते ऑलरेडी आयज आमी उद्घाटनूय केल्लें आसा तशेंच आमच्या परसवाड्याक ते सेकंड ह्या 2 कडेन सिग्नलांचे हे दिल्ले ते दोनूय पास जाल्ले आनी ऑलरेडी आतां दोनूय हे जाल्ले आसा आयज हे इनॉग्रेशन आमी हांगा तारगळे 2 खांब्या कडेन आयज केल्लें आसा कित्याक जे तारगळे गांव आसा तारगळीन जे ऑलरेडी थंयसर फ्लायओवर ऑलरेडी पास जाल्लो काही कारणान तो कॅन्सल जावन आतां परत तो पास जाल्लो आसा आनी 35 CRाचो तो आतां कॉस्ट आसा आनी हेच फास्ट हो म्हाका दिसता आनी 2-4 म्हयन्या भितर हो फ्लायओवराचें काम स्टार्ट जातलें कित्याक जें काम आयज हेज्या पयलीं थंयसर उरलेलीं कामां कित्याक आयज सगळीं सुरळीत जायत आसा आनी म्हाका बऱ्यान बरो सपोर्ट आयज आमचो प्रमोद सावंत सर हो बरें सपोर्ट दिता तशेंच आमचो हे गांव होय बी बरें काम करता हांगासर रोडांचे आयज खुबशे आमी ऑर्डनीस चालू केल्ले आसा तशेंच आयज खूब उमेद दिसता अशेंच लोकांनी वांगडा रावचें डिवॅलपाक आनी अशेंच वांगडा रावले जाल्यार आमी डिवॅलप पेडण्याचें खूब करूंक शकता ताका लागून लोकांनी थंयसर आडी अडचण हाडची न्हू खंयच्या डिवॅलपाक कित्याक ह्या फ्लायओवराक लागून हांवें आमच्या एसेंब्लीन बसून तें क्वेश्चन काडलेलें एसेंब्लीन क्वेश्चन काडून हांवें निवेदन आमच्या नितीन गडकरीकूय दिल्लें आनी हांव दिल्ली वचून ताका फ्लायओवराचें काम तुका जालें तें फास्ट करून दिल्लें आसा ताका नितीन गडकरीक मनाक हाजरसून थँक्स म्हणटा आनी आमच्या पेडणेच्या वतीन आयज आमची खुबशीं कामां आमच्या पेडण्यान डिवॅलप चालू आसा हेचीच चालू आसतली म्हाजो जाता इतलो हे आसतलो की पेडण्यान कितें तरी नेवें घडोवचें आनी बरें डिवॅलप करचें. माननीय आमदार श्री प्रवीण आर्लेकर हांच्यांनी लोकांची गरज लक्षांत घेवन आणि सतत त्या सिग्नल यंत्रणेचो पाठपुरावो करून आज ही यंत्रणा कार्यान्वीत केल्ली आसा त्या लागून आज सर्वप्रथम माननीय आमदार पेडणेकरांचे आर्लेकरांचे अभिनंदन करता आर्लेकरांचे आणि त्याचबरोबर माननीय मुख्यमंत्र्यांचे अभिनंदन करता कित्याक आज ह्या गोष्टीची खरी गरज आशिल्ली ती गरज आज आमच्या सरकारान BJPच्या सरकारान पूर्ण केल्ली आसा कारण हे एक अशें जंक्शन जाल्लें आसा जंय आज भुशणान सांगलें तशें की सदांच एक्सिडंट जाताले थोड्यांचे बाबड्यांचे प्राण गेले थोड्यांक हात पांय मोडले सो ह्या गोष्टीचो विचार करून बेगिनात बेगीन बऱ्या गोष्टीक थोडो टायम लागता पण तरी आसतना आमदाराच्या सहकार्यान आमदारान फॉलोअप करून ही यंत्रणा बेगिनातल्या बेगीन आयज सुरू केल्ली आसा ताका लागून परत एकदा तेंचें अभिनंदन करता आणि बऱ्या गोष्टीच्या फाटल्यान आमी सदांच तेंच्या फाटल्यान आसतले तांच्यांनी अशेंच जे विकासाची कामां आसा ती पुढाकार घेवन माननीय मुख्यमंत्र्याचो सपोर्ट घेवन आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान सुद्दां पेडण्याचेर आयज स्पेशल लक्ष दिवपाची गरज आसा ती गरज तांच्यांनी पूर्ण करची आणि जी अशी विकास कामां अडून पडलेली आहा ती बेगिनात बेगीन पूर्ण जावची अशें व्यक्त करता हांव म्हाजें मत आणि माननीय मुख्यमंत्र्याचे आणि प्रवीण आर्लेकर आमदार जे पेडणे तालुक्याचे आहा मतदारसंघाचे आहा तांचें अभिनंदन करता आणि तांकां फुडें अशीच तेंच्यांनी विकास घडोवन हाडपाचो आणि तांकां सगळ्या लोकांनी तांकां पाठिंबो दिवचो. सिग्नलाचो हो प्रोग्राम आहा खूब दीस आपाचो आसलो ड्रायव्हर जावंक ना म्हणून अत्यंत गरजेचें सिग्नल जावंक जाय म्हणून आयज सिग्नल गरजेचो आहा आनी तेचे खातीर आमच्या आमदारान पुढाकार घेवन बेगींतल्या बेगीन जावपा खातीर प्रयत्न केला. सिग्नल नासले कारणान कित्येक लोकांचे प्राण गेले हांगा लोक हरवले शेवटी शेगाळ्याचो सावन म्हणून आसलो तेजो जेव्हा एक्सिडेंट जालो तेव्हा सगळे लोक उठान उठले आनी पेटान उठल्या आमदाराक पावले आनी आमदारान सांगलें की
शक्यतो बेगीतल्या बेगीन हो जो इलेक्ट्रिक करंटाचो जो सिग्नल आहा तो घालून घेता आणि त्या पद्धतीप्रमाणे तिने आपल्या कर्तृत्वान आपल्या शब्दाक जागान बेगीतल्या बेगीन हो सिग्नल घातलेलो त्यामुळे हजारो लोकांचे प्राण वाचलेले आहात. सिग्नलाच्या आहेत इनोग्रेशनाक आमचे पेडण्याचे आमदार प्रवीण आल्लेकर तशें आमचे ग्रामस्थ भावानो आयज सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना ट्राफीक सिग्नल आयज ओपन जाला त्या खातीर पयलीं आमच्या प्रवीण बाबाचें स्वागत करता. तशेंच आमच्या गोंयच्या प्रमोद सावंत डॉक्टर CM तेचें पण स्वागत करता. कित्याक लागून हे सिग्नल हांगा खूब हानिकारक आसले जावच्या पयलीं आनी खूब एक्सिडंट जाताले आनी आमच्या प्रवीण बाबान एक इनिशिएटीव घेवन आयज हांगा एक सिग्नल बसयल्ले आहा त्या खातीर हांव तेजें स्वागत करता. आयज आमी जेन्ना फ्लायओवराक पयलीं आमची पंचायत बॉडी आसली तेन्ना फ्लायओवर जातालो पयलीं ऑलरेडी पास जालो आसलो. थोडे आमचे पंचायत बॉडीन आपल्या स्वार्था खातीर फ्लायओवर कॅन्सल करून घेतलेलो आनी आपूण काम तेच्यान घेतलेलें आनी जेन्ना लोक एवरी वीक एवरी डे हांगा गाडी आपडटाले डॅमेज जाताले. आमी जेन्ना एसेंब्लीक फाटले 4-5 म्हयन्या पयलीं एसेंब्लीक प्रवीणान क्वेश्चन मांडलेलो दर्गेर फ्लायओवर जावपाचो आनी त्या फ्लायओवराक CMान एक इन्शुरन्स दिल्लो की आपूण फ्लायओवर करून घेतलो म्हणून आनी त्या खातीर हांव CMाचे थँक्स म्हणटा. फ्लायओवर जावनूय आयज आमकां सिग्नल दिल्लें आसा आनी दर्गाची उदरगत करपा खातीर आमच्या प्रवीण बाबाक गोंयच्या CMान हातभार लावपाचो आनी आपली कामां करून घेवपाचें आमच्या प्रवीण बाबाक कामां करून घेवपाचीं. कित्याक लागून आयज मंत्री मंडळ तेंको दिल्लो आमच्या आमदारान BJPचे आमदार प्रवीण बाबान आनी शक्यतो आयज पंचायत जो बारीक सारीक कामां ती प्रवीणान इनिशिएटीव घेवन कामां करपाची. प्रवीण प्रभाकर आल्लेकर आणि आयज 2 खांब धारगळ हांगासर सिग्नलाचें उद्घाटन केल्लें आसा. हांव तेंचे पयलीं अभिनंदन करता. पण कशें आहा तात्पुरतें सोल्युशन हें आसा पण फ्लायओवर जातलो हें आमकांय खबर आहा आनी जावपाकय जावो कित्याक हांगासर चडशे अपघात जाल्ले आसा. तर हांव आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें अभिनंदन करता, आमच्या आमदाराचें अभिनंदन करता आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. धन्यवाद.